मोगजनो तुमका नमस्कार. 63rd 63 कार्मेल बायबल क्लासिक मोगासो स्वागत. थोड्या विरामा उपरांत आम्ही परतून देवाच्या उतराच्या अध्ययनाक हांगासर आसा. उडास दवरा आनी मुखार ही क्लास 2 दिसांक एक पोटी आमी प्रसार करतले. एक दीस सोडून आनी एका दिसा आदल्या 62 क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 23 अध्यायाच्या पयल्या वळींतावन 24 अध्याय तांतल्या 21 वळी म्हणसर शिकल्या. जेनेसिस चॅप्टर 23 वर्स 1 to चॅप्टर 24 वर्स 21. कितें सकट शिकल्या? किर्यात आर्बांत अब्राहमाची बायल सारा मरता. तिच्या निकेपाक हितीत घरा लागीं जागो मोलाक विचारल्या वेळार हितीत घर म्हणटात, तुका खंय जाय थंय तुज्या बायलेक पळय, तुवें पयशे दिवची गरज ना. पूण अब्राहम फुंक्याक दिवलो जागो नेगारता, बदलाक आपूण मोल दिवन जागो घेता म्हूण हट धरता. त्या उपरांत तो मोलाक जागो घेता, साराक निकेपिता. त्या उपरांत आपणाच्या वाडोवन येवच्या पुता इजाकाक एका चलयेक सोदून हाडचे खातीर आपणाच्या एका सेवकाक एक विशेष मिसांव दिता. ताका आमी म्हणलें नांव नतरिल्ल्या सेवकाचें मिसांव म्हूण. आनी इजाकाक बायल सोदून हाडटाना अब्राहम त्या काळार जिवन आशिल्ल्या लोकां मदली बायल न्ही, म्हळ्यार कानानगरा मदली बायल न्ही, बदलाक त्या सेवकान अब्राहमाच्या मूळ जाग्याक म्हळ्यार मेसोपोटेमियाक वचूंक जाय आनी ताच्या कुटुंबा मदल्या एका चलयेक ताणें विंचून हाडूंक जाय आसलें. अशें हाडटलो म्हणून तो सेवकातावन एक भास घेता. सेवक आपणाच्या मिसांवार वेता. ह्या मिसांवांत यशस्वी जावचे खातीर तो देवाचो आदार मागता. देवाचें मार्गदर्शन आशेवन तो एक मागणें करता. उपरांत रेबेक्काक तो भेटता. रेबेक्का कुडीच्या सोबायेन भरलेली मात्र न्ही, काळजाच्या उदारपणांनी ती सोंपताली. तितले विशयी आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या. तर आतां मुख्लो वांटो आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. वळ 22 तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 33 पान संको 33. खऱ्यांनी पियोन जातच म्हळ्यार आतां बाय लागीं हो सेवक आसलो, ताच्या कर्यांक थंयसर ताणें रावयला. रेबेक्कान ह्या सेवकाक तशेंच ताच्या कर्यांक पिवंक उदक दिलां. आतां उदक पियोन जातच कितें जाता गे म्हूण त्या मनशान म्हळ्यार अब्राहमाच्या सेवकान अर्दे शेकेल जडायेचें मुदी तिच्या नाकाक बसयली आनी 10 शेकेल जडायेची भांगाराची 2 कांकणां तिच्या हातांक घाली. ताणें विचारलें, तूं कोणाची धूव? तुज्या बापायच्या घरांत आमकां रात सारूंक जागो मेळत? तिणें जाप दिली,
हांव बेतुएलाची दूख आनी म्हजो बापूय मिल्का आनी नाहोराचो पूत. आमचे लागीं बातण आनी तण भरपूर आसा खऱ्यांक खावंक, आनी रात सारूंक सुवाती आसा. तेन्ना तो मनीस दिंब्यांचेर पडलो आनी सर्वेस्परा मुखार सरपडून सांगूंक लागलो, सदैव जावं सर्वेस्पर, म्हज्या धन्या अब्राहमाचो देव, ताणें म्हज्या धन्याक आपली कृपा आनी पातयणी केदींच उणी जावंक सोडूंक ना. सर्वेस्परान म्हज्या धन्याच्या भावाच्या घरा म्हाका सारके वाटेन हाडून पायला. सो देवाक तो अर्गां दिता, कित्याक म्हळ्यार ताचें मिसांव जारी जावंचार आसा आनी जारी जावंच्या त्या एका हंतांत प्रक्रियेंत देवाचो आदार ताका भरपूर मेळटे आसा. मुखार 28 to 49 ह्या वळींनी लाबान आनी बेतुएला मुखार काजराचो प्रस्ताप हो सेवक काडटा. Abraham's servant presents the marriage proposal to Laban and Bethuel. कसलो प्रस्ताप तो पळोवया. चली धांवली आनी घडल्लें तें सगळें आपल्या आवयच्या घराण्याक सांग लागली. आतां हांगासर आमी पळयचे, ती बापायच्या घराण्याक सांगना, बदलाक आवयच्या घराण्याक सांगता. कित्याक आसतलें? मुखार पळोवया. रेबेक्काक एक भाव आसलो, ताचें नांव लाबान. लाबान आनी रेबेक्का. लाबान बाई कडेन आसलेल्या मनशा सरशीं धांवलो. ताणें आपले भयणीच्या नाकाची मुदी आनी हाताची कांकणां पळयलीं आनी आपले भयणीन अशें त्या मनशान म्हाका सांगलें म्हूण उसारलेलीं उतरां आयकलीं. देखून खऱ्या सोवें बाई लागीं आसलेल्या मनशा सरशीं तो आयलो. सो कितें जालां आतां? रेबेक्का घरा वचून खबर दिल्या. ती खबर आयकल्लेंच लाबान बाई कडेन धांवून आयला. येवन जाताना तो कितें म्हणटा पळया. तो म्हणालो, तूं म्हजे सांगाता घरा ये. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेलो मनीस तूं. हांगा भायर कित्याक उबो रावलाय? हांवें घर तयार केलां आनी तुज्या कर्यांकी जागो आसा. हें आयकून तो मनीस घरा भितर गेलो. लाबानान कर्यां वयल्यो वस्तू काडल्यो आनी तांकां खावंक बातण आनी तण घालें. सेवकाक आनी ताच्या मनशांक पांय धुवंक उदक दिलें. आतां पळया, तो एक पोरकी मनीस, कोण? सेवक. जाल्यार हो लाबान वळख नातिल्ल्या मनशाक बारीकच सरबराई करता. कारण कितें आसूंक पुरो? कारण तो मनीस ग्रेस्त म्हूण हाका येदळूच समजल्लें. कितें म्हळ्यार ताच्या भयणी थावन ताणें काणी आयकल्या, मात्र न्ही ताच्या भयणीक नाकाक मुदी आनी हाताक कांगणां दिल्यांत म्हणटना तो ग्रेस्त मनीस म्हणून ताका येदळूच स्पश्ट जाला. एका रितीन लाबान हांगासर त्या मनशांतय आसलेली भौतीक ग्रेस्तकाय ती जोडूंक तो प्रयत्न करता. मेटेरियलिस्टीक एटिट्यूड. आनी उपरांत आमी पळयलें जाल्यार हो तसो गूण आमकां स्पश्ट दिसून येता.
मुखल्या अध्यायनी आमी तें पळयतले. लाबान ह्या सेवकाक घरा आपयता आनी थंयसर पांय धुवंक तो उदक दिता. भोव न्हू भयणीनो, येदोळू पांय धुवचें एक गडीत आसा पळया, हें तिसरें गडीत, थर्ड मेन्शन ऑफ फीट वॉशिंग. आनी येदोळूच आमी तें सांगलां, सत्कार सन्मानाचें एक लक्षण, ए सायन ऑफ हॉस्पिटॅलिटी म्हणून. मुखार उपरांत जेवण हाडून मुखार दवरलें तेन्ना त्या मनशान म्हळें, हांवें कितें सांगूंक आसा तें सांगल्या शिवाय हांव जेवचो ना. तर सांग म्हळें लाबानान. तो वळताणे म्हळें, हांव अब्राहमाचो सेवक. अब्राहमान म्हज्या दुनयेचेर सर्वेस्परान म्हज्या दुनयेचेर भरपूर आशिर्वाद घाल्यात आनी तो ग्रेस्त जाला. ताणें ताका बोकरे आनी जानवरां, रुपें आनी भांगर, साकर आनी साकरणी, करी आनी गाडवां दिल्यांत. म्हज्या दुनयेचे बायलेन सारान उतर प्रायर ताका एका चिरक्या भुरग्याक दिला. आनी अब्राहमान ताका आपले सगळे आस्तीचो वारेस्तार केला. म्हज्या दुनयान म्हाका सोपोत घेवंक सांगून अशें म्हळें, हांव वस्ती करन आसां त्या कानानगारा मदली बायल तूं म्हज्या पुताक विंचून काडचो नाय. बगाळ, म्हज्या बापायच्या घराण्याशी वचून म्हज्या सयऱ्या मदली बायल म्हज्या पुताक विंचून काडटलोय म्हूण भास दी. हो सेवक आपणाचे मिसांव, आपणाची सगळी काणी लाबान, रेबेक्का आनी ताच्या कुटुंबाक तो सांगते आसा. हांवें म्हज्या धनयाक सांगलें, पूण ती स्त्री म्हजे फाटल्यान येनासता रावत जाल्यार? ताणें जाप दिली, सर्वेस्पोर जाचे वाटेन हांव चल्लां, आपल्या दुताक तुजे सवें धाडटलो आनी तुजें पयन सुफळ करतलो. म्हज्या बापायच्या घराण्यांतली आनी म्हज्या सयऱ्या मदली एक बायल म्हज्या पुताक हाडूंक तूं सोगतलोय. तुवें घेतिल्ल्या सोपोतावन तुका सुटका मेळोवंक जाय तर म्हज्या सयऱ्या सरशीं तुवें वचूंक जाय आनी तांणी तिका धाडूंक इन्कार केल्यार सोपोतावन तुका सुटका मेळटली. हांव आज बाई कडेन आयलो तेन्ना हांवें म्हळें, सर्वेस्परा म्हज्या धनया अब्राहमाच्या देवा, हांवें हातीन घेतिल्लें पयन सुफळ जावं. आपले बाई लागीं हांव रावलां. शेरातावन उदक व्हरूंक आयिल्ले चलयेक हांव सांगतलो, म्हाका पियोंक दी. जर ती म्हाका पिये आनी तुज्या कर्यांकी हांव पियोंक उदक हाडून येता म्हूण सांगीत तर तीच जावं चली तुवें म्हज्या धनयेच्या पुताची बायल जावंक विंचलेली. हांवें म्हजे इतल्या केल्लें हें मागणें आयकेर करच्या पयलींच आपल्या खांदार कोळसो घेवन रेबेक्का आयली आनी उदक हाडूंक बांयत देंवली. हांवें तिका सांगलें, दया करून म्हाका पियोंक दी. तिणें आपलो कोळसो सकला देंवोवन म्हळें, पिये आनी तुज्या कर्यांकी हांव पियोंक दितां. हांव पियेलो आनी तिणें कर्यांकी पियोंक दिलें. हांवें तुका विचारलें, तूं कोणाची धूव? तिणें जाप दिली, हांव नाहोराच्या आनी मिल्काच्या पुता बेतुएलाची धूव. हांवें तिच्या नाकाक मुदी बसयली आनी तिच्या हाताक कांगणां घालीं. उपरांत म्हाका सारके वाटेन सोलून हाडून म्हज्या धनयेच्या पुताक ताच्या सयऱ्या मदले चलयेक विंचून काडूंक कुमूक केल्ल्या सर्वेस्पराक, म्हज्या धनया अब्राहमाच्या देवाक
धरणीर सरपडोवन आराधन केलें. आतां म्हज्या धनयेतय बरें मौन आनी पातयेणी दाखोवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार म्हाका तें सांगा. खुशी ना तर तेय म्हाका सांगा. हांव आनी एक वाट पळयतां. सविस्तार रितीन कितेंच लिपयनासतना आतां हो सेवक आसा तशें लाबान, रेबेक्का आनी तांच्या कुटुंबाक आपणाचें मिसांव तो विवरयता. मुखार येदोळ म्हणसर आमी कितें पळयलें आमगे म्हळ्यार जें कितें ह्या सेवकान सांगलेलें इन्फॉर्मेशन आसा पळया, जें कितें ताचें मिसांव आसा तें सगळें मिसांव देवान कंट्रोल केलां म्हणटा तो. हांवें सकड देवाच्या हातांत सोडलां आनी देव हें मिसांव चलोवन व्हरता म्हूण. दुसरी गजाल तो म्हणलो अब्राहम एक ग्रेस्त मनीस. तिसरी गजाल म्हणलो इजाक जे कोणाक तो होकोल सोदूंक आयला तो अब्राहमाचो लेजिटिमेट पूत. कित्याक इश्मायल येदोळूच गेला, सर्व हक्क इजाकाक म्हूण तो म्हणटा. आनी आपणाच्या धनयाक दिल्ली भास त्या भासेतावन तो कसो भायर येता तें तो तांकां सांगता. आनी उपरांत तो म्हणटा वेळ पाड करूंक ना, पाटी मुखार पळोवंक ना, तुमचो निर्धार बेगीनच म्हाका सांगा म्हूण. मुखार 50 to 60 50 आनी 60 ह्या वळींनी रेबेक्का इजाका लागीं काजर जावंक आपणाची खुशी दाखयता. रेबेक्का एग्रीज टू मॅरी आयझक. मुखार पळोवया. लाबानान आनी बेतुएलान जाप दिली, सर्वेस्परातावन हें आयलां देखून आमच्यान कांय सांगूंक जायना. आतां ते म्हणटात हें सकट सर्वेस्परातावन आयलां त्या देखून आमकां नाका म्हणूंक जायना म्हूण. इतलें म्हणटच मुखार भोंवन न्ही भणिनो, लाबान बेतुएल अब्राहमाच्या देवाक पातयेतात म्हूण अर्थ न्ही. कित्याक ते जायत्या देवांक पातयेताले, पूण अब्राहमाचो देव एक निजा देव. म्हणटच अब्राहमाच्या देवाक तांणी वळखलो म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक जें कितें हें मिसांव आसा तें देवाच्या हातान वा देवाच्या मार्गदर्शनान चल्लां म्हूण तें पातयेतात सोड न्हू. आपणाच्या मुर्तींक सोड न्हू, आपणाच्या परक्या देवांक सोड न्हू, अब्राहमाच्या एका निजा देवाक पातयेतात म्हूण अर्थ न्ही. ओके. आपले रेबेक्का तुजे मुखारच आसा, तिका घे आनी वच. आनी सर्वेस्परान सांगिल्ले प्रमाणे तुज्या धनयाच्या पुताची बायल ती जावं. ही उतरां आयकून अब्राहमाचो सेवक सर्वेस्परा मुखार धरणीर सरपडलो. हर एक पोटी आपणाच्या मिसांवाक स्पश्ट दिशा मेळटा आसतना तो देवाक अर्गां दिवन धरणीर सरपडता. बारीच एक आपुरबायेची करणी. उपरांत ताणें मुस्तायकी आनी रुपया भांगाराच्यो वस्तू भायर काडल्यो आनी रेबेक्काक दिल्यो. हांगा कितें जाता की म्हळ्यार तिच्या भावाक आनी आवयकी मोलादीक काणी कोतांनी दिल्यो. हाका आमी ब्रायड प्रायस म्हणटा. म्हळ्यार व्हंकलेचें मोल म्हूण. कितें म्हळ्यार त्या वेळा म्हणसर वा आनी मुखारे ती चली त्या घरांत आसली जाल्यार तिचे तावन जायतो फायदो त्या घराण्याक आसतो. ती काम करता, जोडता, कुटुंबाक आदार दिता आनी मुखार तो आदार तांकां मेळना.
त्या देखून कितें जाता तें जे कितें त्या चलयेक आपण वरचेतावन लुकसाण जाता तो लुकसाण हो भरती करून दिता. या ताका आमी ब्रायड प्रायस म्हणटा. उपरांत तो आनी ताचे मनीस जेवले आनी पियेले आनी रात तांणी सारली. हांगा आनी एक विशय कितें म्हळ्यार पळया, आमी येदोळूच म्हळां रेबेक्का वचून जे कितें बांयच्या काट्यार घडली पळया गजाल ती आवयच्या घराण्याक सांगता म्हूण. बापायच्या घराण्या विशयंत विवर ना. मात्र न्ही हांगा सैरिकेचें उतर जातना जाल्यार लाबानाचें नांव पयलें सांगलां, भावाचें नांव, बापायचें नांव सांगूंक ना. सांगलां जाल्यार पयलें लाबानाचें नांव सांगलां, उपरांत बापायचें नांव सांगलां. म्हळ्यार आमी कितें समजूं येता की म्हळ्यार भोवशा बेतुयेल म्हळ्यार रेबेक्काचो बापूय कुडींत वा मोतींत अस्कत आसलो जावं की पुरो. त्या देखून सकट निर्धार कुटुंबाचे हांगसर हो लाबान घेता. ओके. सकाळीं उठून ताणें म्हळें म्हज्या धनया सरशी पाटी वचोंक म्हाका सोडा. कोण म्हणटा? सेवक म्हणटा. पूण रेबेक्काच्या भावान आनी आवयन म्हळें चली थोडे दीस आमचे सोवें रावोवन दी. सुमार 10 दीस आनी उपरांत तिणें वसयत. पळय येदोळूच जें कितें दिवचें आसा दिवन जालां, पयशे दिवचे जालां. हे म्हणटात आतां 10 दीस आमचे ओटूक रावोवन दी म्हूण. पळया कितेंगी एक घुसपट गोंदळ हांगासर आसा. वडोल हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें. सो पयशे आनी जें कितें घेवचें आसा घेवन जालां, पूण चलयेक धाडूंक नाका. म्हळ्यार खंय 10 दीस लेट केलें जाल्यार भयण वचना येत म्हणून हो लाबान फायदो जोडूंक पळयता. लाबाना लागीं दुसरें कांय प्लॅन आसलें गी. आपणाच्या भयणीक तशेंच मेळिल्ली दोत आपणाक दवरून भयणीक दुसरी कांय सैरीक सोदूंक आसूं की पुरो. उपरांत सेवकान म्हळें हांवें राव अशें करिनाका. सर्वेस्परान म्हजें पयण सुफळ केलां. म्हज्या धनया सरशी वचोंक म्हाका सोडा. तांणी जाप दिली चलयेक आपोवन जें कितें ती म्हणटा म्हूण आमी विचारया. चलयेक आपोवन तांणी विचारलें तूं ह्या मनशा सोवें वचूंक कबूल आसाय? वय तिणें जाप दिली. अशें तांणी रेबेक्काक आनी तिचे आयेक आब्राहामाच्या सेवका आनी ताच्या मनशा सोवें वचूंक सोडलें. आतां पळया आवय आनी भाव भयणीक धुवेक धाडूंक पाठीमुखार करतात, पूण रेबेक्का पाठीमुखार करना. बदलाक हांव तयार आसां, हांव आतांत वेता म्हणून ती सांगता. पळया एका चलयेची जाप. हे गडीत सल्वासवाच्या चरित्रेंत आनी एक गडीत उडासा काडटा. खंयचें तें? देवाची माता जावंक मोरयेक विचारलेल्या वेळार गब्रियल बडवे लागीं ती तक्षण आपणाची जाप दिता. पाठीमुखार पळयना, नरगना पिरंगना, बदलाक ती म्हणटा हांव सोम्याची चरण दसी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. एका अहंकार चलयेची जाप थंय आनी हांगा आमकां पळोवंक मेळटा. आतां हो सेवक एक
जाणतो सेवक म्हळ्यार तो हानी पाटी मुखार करतना तो पाटी मुखार करना, बदलाक तक्षण आपणाचे मिसांव जारी करूंक तो प्रयत्न करता. प्रामाणीक तशेंच वायज म्हळ्यार जाणतो. आतां रेबेक्का कितें करता की म्हळ्यार तिच्या आयेक आपणाचे सांगाता घेता. तिच्या आयेचें नांव जावन आसा देबोरा, जे एक स्त्री भुरगें ल्हान आसतना ताची सेवा करताली, भुरग्याक पोसताली. ती सेवकी त्या भुरग्याची म्हळ्यार भुरगें वाडोवन आयिल्ल्या वेळार ताची आस्त जाताली. म्हळ्यार आतां भुरगें ल्हान आसतना एक स्त्री त्या भुरग्याक पळोवन काणयता. न्ही भुरगें वाडिल्ल्या वेळार चली स्त्री जाल्ल्या वेळार जे कोण ताका ल्हान आसतना पळोवन काणयताले पळया, ती स्त्री त्या वाडोवन आयिल्ल्या चलयेची सेवकी वा वस्तू जाताली. उपरांत आमी पळयता रेबेक्काच्या भुरग्यांक पालन पोशण करचे तें ही देबोरा बारीच प्रमुख पात्र घेता. 35th चॅप्टरांत आमी तें पळयता. आतां हांगासर कितें जाता पळया मुखार, रेबेक्काक आशिर्वाद दिवन तांणी म्हळें तिच्या घरच्यांनी, जा तूं आवय आमचे भयणी हजारांच्या हजारांची तुजी संतत करूं स्वाधीन शेरां तिच्या दुस्मानांची. एक आशिर्वाद तांणी दिवचो आसा. आनी मात्र न्ही, जे कितें देवान आब्रामाक दिल्ली बसोवणी आसा पळया, मोळबाच्या नखेत्र बरी, धरणीच्या धुळी बरी तुजी संतत जातली म्हणून तसलेंच बेसांव हांगासर मेळटा पळया. जा तूं आवय हजारांच्या हजारांची आनी उपरांत तुजी संतत करूं स्वाधीन शेरां तिच्या दुस्मानाची. तुजी संतत म्हळ्यार प्रॉमिस्ड सीड, देवान बसयलेली संतत सोडवंदाळ तुज्या संततींतावन जल्मून येवं दी म्हणचे एक आशिर्वाद हांगासर तिका थंयसर मेळटा. उपरांत आमी पळयता आतां येदोळमुणासर जाल्ल्या ह्या ड्रामांत म्हळ्यार येदोळमुणसर जाल्ल्या ह्या गणितांत कोण हिरो? हिरो न्हय हो सेवक, बगार देव. देव सेवकाची मेटां मार्गदर्शन करते आसा. यावे वर्किंग थ्रू दी अननेम्ड सर्वंट. आनी येदोळमुणसर आमी पळयलें जाल्यार सर्वंट सेवक म्हणलो शब्द सुमार 15 पोटी मेळटा आनी देव म्हणलो शब्द सुमार 17 टायम्स आमकां मेळटा. ओके, मुखार 11 वांटो आमी पळोवचे जाल्यार हो सेवक रेबेक्काक घेवन वेता. 61 to 67. रेबेक्का आनी तिच्यो देडयो उठली आनी कर्यांचेर सोडून त्या मनशा फाटल्यान गेली. अशें रेबेक्काक सांगाता घेवन सेवक आपले वाटेक लागलो. इसाक बेर लासाय रोयतावन पाटी येवन नेगेबांत वस्ती करून आसुल्लो. आतां कितें जाता की म्हळ्यार हांगासर हो जागो पयलें हागार एक पोटी गर्भेस्त हागार सारातावन मेकळी जावन आपणाच्या गांवाक वेचे आमी पळयला. आनी वाटेर देवाचो दूत तिका मेळटा आनी म्हणटा, वच तूं पाटी तुज्या
धनी निसरची म्हणून. त्या वेळार ती ह्याच जाग्यार आसली आनी हांगासर एक बांय आसली आनी थंयसर ती बसून आसली. आनी उपरांत आमी पळयता ह्याच जाग्यार इजाक मागीर आपणाचें घर करता. ओके, मुखार एक दीस सांजेर इजाक शेतांत भोंवंक म्हूण गेल्लो आनी आपले दोळे उबारून पळयतना खरीं येतात ती ताका दिसली. रेबेक्कानी दोळे उबारले आनी इजाकाक तिणें पळयलो. इजाक पळयता, रेबेक्का पळयता एकाच वेळार. म्हळ्यार हांगासर देवाचें मेतेरपण आसा. ह्या एका गणितांतल्यान आमी तें शिकयत. मुखार खर ह्या वयलें ती सकला देंवली आनी सेवका लागीं तिणें विचारलें, आमचेशी शेतांतल्यान सोलोवन येता तो मनीस कोण? सेवकान जाप दिली, तो म्हजो धनी. तेन्ना तिणें एका तुवाल्यान आपलें तोंड धांपलें. तुवाल्यान तोंड धांपचें म्हळ्यार ती इजाकाक भेटोवंक तयार जाते आसा. त्या वेळा म्हणसर मोगाळ भोव न्ही बडी न्हू, सामान्य जावन हिब्रू स्त्रियो वेल घालनातली. पूण केन्ना एक चली लग्न जावंक वेताली तेन्ना ती आपणाच्या चलया मुखार माथ्याक वेल घालताली. तांच्या काजाराच्या पयल्या राती म्हणसर ती स्त्री वेल घालताली आपणाच्या दादल्या मुखार. मुखार कितें जाता पळया. सेवकान इजाकाक आपणें केल्लें सकट सांगलें. इजाकान रेबेक्काक आपले आवयच्या तंबाक भितर व्हेली आनी तिका आपली पतीन करून घेतली. इजाकान रेबेक्काचो मोग केलो अशें आपले आवयच्या मरणा उपरांत ताका बुजवण मेळ्ळी. इजाक आनी रेबेक्काचें काजर हांगासर जाता. भोव न्ही बडी न्हू, हांगासर हो नांव नातुल्लो सेवक आसा पळया, तो सिंबॉलीक टायप ऑफ गॉड द स्पिरीट म्हूण इगर्ज मातेच्या याजकांनी सांगलां. पळया, बापाक नांव आसा, पुताक नांव आसा, पूण पवित्रत्म्याक एक नांव ना. त्या देखून ह्या एका सेवकाच्या मिसावांत पवित्र आत्म्याचें मिसांव आटापून आसा म्हूण ते म्हणटात. कशें? इजाकाक होकोल सोदून हाडचें काम ह्या सेवकाचें. तशेंच नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता जेजू जावन आसा न्हवरो, पवित्र सभा जावन आसा ताची होकोल. सो ह्या पवित्र सभेक आपल्या न्हवऱ्या सरशी हाडचें काम पवित्र आत्म्याचें. त्या देखून असलें एक कनेक्शन केलां. आसूं दी. आतां हांगासर बाई लागीं तांचें एक एकतार जाता वा ती सांगाता मेळटात. आनी हें फस्ट इन्सिडेंट, बाई लागीं मेळचें एक इन्सिडेंट. मुखार आमी पळयता असलीं जायतीं घडितां घडचीं आसात बांयच्या कांट्यार. एक आमकां सकडांक कळीत आसचें जेजू आनी समारिया घराच्या स्त्रियेची भेट. उपरांत ताच्या पयलें खंयचीं घडितां येतात तें आमी पळोवया, पूण तो विशय आमी मोतींत दवरचो.
आता अकरेसो एक विशय सांगून ही क्लास हांव अखेर करता. तें कितें म्हळ्यार डिफरन्स बिटवीन यावे एंड द पेगन गॉड ऑफ द कॅननाइट्स आनी इजिप्शियन्स. अब्राहमाचो एक नीज देव, या देवामध्ये इजिप्तगाळ कानानगाळ पूजा करतले परकी देव, हांच्या दोनांमध्ये कसलो व्यत्यास आसा. अब्राहमाचो देव एक देव, सर्व जाणार आनी सर्व सत्यवंत. गॉड इज वन, ओमनिशियंट आनी ओमनीप्रेझेंट. ओमनिशियंट म्हळ्यार सकट जाणांचो सर्वज्ञ. ओमनीप्रेझेंट म्हळ्यार सर्व जाग्यांनी आसचो. आनी तो एक देव, एक देव. दुसरें, एका निजा देवाक नैसर्गिक संगती मुखांतर रिप्रेझेंट करूना. गॉड वॉज नॉट पर्सॉनिफाईड थ्रू द एलिमेंट्स ऑफ नेचर, द सन, मून, स्टार्स ऑर एनिमल्स. ह्यो सकट संगती देवान रचल्ल्यो संगती. त्यो देवाच्यो प्रतिरुपां जायनात. पूण दुसऱ्या धर्मांनी आमी पळोवचें जाल्यार ह्या सकट देवान रचल्ल्या वस्तूंक देव म्हूण आराधन करचें आमी पळयता. तिसऱ्यान, यावे इज अ गॉड ऑफ हिस्ट्री, नॉट ए गॉड ऑफ मिथॉलॉजी. सर्वेस्पोर देव चरित्रेचो देव. तो प्रसंगाचो देव न्हय वा काणयांचो देव न्हय. मिथॉलॉजी म्हणटात आमी, दंतकथे म्हूण. ह्या उरल्या देवांक अरंभ आसा, अंत आसा. एका निर्दिश्ट कामा वेळार ते येतात, ते काम जाल्ल्यान ते नपयत जातात. पूण यावे अरंभ आनी अंत ना ताका. अल्फा एंड ओमेगा. उपरांत चौथें, यावे इज नॉट एंथ्रोपोमॉर्फिक. उरले देव म्हळ्यार ते काजर जातात आनी मनशा भाशेनच ग्रेस्त आपणावंक, बोधीक आपणावंक, आस्त आपणावंक ते प्रयत्न करतात. पूण यावे सर्वेस्पोर देव तशें न्हय. पूण जायते कडेन ह्या देवाक मनशाच्या रुपान पिंतरायलां. आमी सकला देवया, आमी तांची भास दुस्पटावया, आमच्याच सारक्याचो मनशाक करया म्हूण सांगलां. कित्याक सांगलां? मनशाच्या राजावाक अर्थ जावचे प्रमाणे. All through anthropomorphic language was used, although anthropomorphic language is used in scripture to accommodate humanity's limited understanding of the attributes and nature of God who is spirit. सर्वेस्पोर देव एक आत्मो जावन आसा, ताका हात पांय नात. जाल्यारय तशें पिंतरायलां जाल्यार तें मनशान समजून घेवच्याक आदार जावचे खातीर. पांचवें, God is a unity of one. He does not have a female deity consort as was common among pagan gods. उरल्या धर्मांनी देवाक ताचीच बायल आसा. पूण हांगासर सर्वेस्पोर देव एकलोच देव. आनी हिब्रू भाशेंत आमी पळयलें जाल्यार प्रत्येक जावन बायबलाची भास वापरतना थंयसर गॉडेस म्हूण ना. आमी देव देवते म्हणटा, देव देवते. पूण हिब्रू बायबलांत थंयसर देवते म्हणलो शब्दूच ना, गॉडेस म्हणलो शब्दूच ना. कानान त्या संस्कृतींत देवाची पिंतुरां आसची जायत्यो संगती आसात. पूण नवे तेस्तामेंतांत आमी पळयता जाल्यार मॅन इज द इमेज ऑफ गॉड. देवाक दुसऱ्या संगतींनी पिंतरावंक जायना, बदलाक मनीसच ताचें स्वरूप आनी सारकें.
सातवें, हे पोरकी देव मनशांनी केल्ले बरी पातक आदारतात. तांचे थंय एडल्ट्री आसा, प्रद्वार आसा, फोटी मारतात, कावेटींग आसा तांचे थंय. पूण सर्वेस्पर देव तशें न्ही. तो प्रामाणीक, तो विश्वासी आनी त्यो न्यायनितीचो. आनी देवानच मनशा लागीं एक सल्लो करचें, एक भास दिवची, हें सर्वेस्पर देवाचें एक मात्र लक्षण. दुसऱ्या देवा थंय असलें लक्षण पळोवंक मेळना. सो 8 डिफरन्स सर्वेस्पर देवा थंय आनी ह्या परक्या देवा थंय आमकां पळोवंक मेळचे. इतल्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हो अध्याय आखेर जाता आनी मुखल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाचो 25वो अध्याय आमी स्टडी करतले. खंडीत जावन तुमी वाचून तयार रावचें. तुमकां वेळ मेळिल्ले प्रमाणे कितली क्लास जाय तितली आयका. एक दीस 20 मिनट आयकोयेत आनी एका दिसा 20 मिनट आयकून ही क्लास आखेर करियेत. एकच दीस आयकून मूग दिचें म्हण ना. त्या देखून आमी आनी मुखार 2 दिसांक एक पोटी ही क्लास काण घेतली. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत, फाल्यां म्हळ्यार आनी एका क्लासींत तुमचे सांगाता मेळटा. देव बरें करूं. मोग आसूं.